हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सो दनपारची न्हय 12 जाल्ली आसा आनी त्याच बरोबर आयज आसा संडे म्हणटात तशें. सो भरपूर लेट जालो म्हाका व्हिडिओ बीन स्टार्ट करपाक. तेज्या भायर म्हणटा तशें च्या बीन पिली आनी तेच्या मागीर कामाक लागली म्हणटा तशी. आतां परत आनी तुमकां सांगपाची अशी गरज ना. सो काम म्हटल्यार मसाल्याचें काम आसा सद्या कंटिन्यू चालू. तर मदीं मदीं गॅप घेवन हांव वेगवेगळे व्हिडिओ बी पोस्ट करता. बट आयज व्हिडिओ करूं की नाका असो जातालो. बट म्हटलें व्हिडिओ करया कारण तुमकां एक अपडेट मेळटलो की खंय मेरेन काम चालू आसा, कितें चालू आसा तें. तर आयज सद्या न्हय आमी मसालो भाजता, गरम मसालो. 2 तरेचे मसाले आमचे रेडी जाले. रेड चिली पावडर आणि करी मसालो हे दोनूय रेडी जावन कुटून बीन हाडलेले आसा आमी. आता आयज आमी ते पॅकिंग करून घेतली आणि त्याच बरोबर गरम मसालो सद्या भाजप बी चालू आसा. सो मम्मीन सकाळीच बेगीन अशें जेवण बीन केलें. सो म्हटलें आयज भाजून घेवया कारण फाल्यां आसा मंडे. फाल्यां आसली तशी आमची गिरण पण आसतली. आमची म्हटल्यार आमच्या हांगासली गिरण पण आसतली. तेका लागून आयज मंडे काय अशें करूंक गावना. सो डायरेक्ट मंगळारा म्हणटात अशें कुटूंब व्हरचो पडटलो. त्या परस म्हटलें आयज भाजया मसालो आणि गिरणीचेर दिवया. तेका लागून सद्या भाजप चालू आसा. मसालो भाजलो न्हय काय आमी पॅकिंगाक बसतली. सो हो एक अपडेट आसा. धाकटोसो व्हिडिओ करतले, व्हडलो लॉंग असो करचें ना आनी तुमकां बोर बी करचें ना. तर अशें आसा, थोडो अपडेट दिता तुमकां आनी स्क्रिनीचेर कॉन्टॅक्ट नंबर दिता. खूब जाणांनी म्हाका वॉट्सॅप केल्ले आसा, कॉन्टॅक्ट केल्ले आसा. न्यू कस्टमर सुद्दां एड जाल्ले आसा, तेंच्यांनी ऑर्डरी दिल्ले आसा. थँक्यू सो मच. तुमी इतलो ट्रस्ट दाखयता आनी इतले विश्वासान ऑर्डरी करता म्हणून खरेंच मना पासून थँक्यू म्हणटा तशें. तर चला म्हणटा तशें अपडेट दाखयता तुमकां कशें कितें चालू आसा तें. तर अशा तरेन हांगसर आमचो न्हय मसालो भाजप चालू आसा. पळयात हाय करता तुमकां मम्मी. तर मिरसांगो घातले तिणी सद्या. तर आमी चडान चड मसालो भाजूनय घेतलो म्हणटा तसो. आता थंड जावपाक असो दवरला. म्हटल्यार मातसो थंड जालो काय मागीर पॅक करून डायरेक्ट गिरणीचेर दिवपाचो. तेका लागून अशे तरेन न्हय हांगसर हो पळयात स्प्रेड करून असो घातला. मसालो न्हय चडान चड म्हणटा तसो भाजून बी जालो. सगळें जाल्लें आसा आनी आतां म्हणटा तशें सोमतोच आमी गिरणीचेर दितले. म्हटल्यार सांज मेरेन आमकां मसालो मेळटलो बी. आनी ह्या फावट आमी मसालो चुलीचेरूच भाजला, गॅसीचेर भाजूंक ना. चुलीचेर बरो जाता सामको. म्हटल्यार चड क्वॉन्टिटीन आसा न्हय. सो चुलीचेर मातसो फास्ट जाता तेका लागून. आनी तेच्या उपरांत आतां आमी पॅकिंगेक बसतली. सो 2 तरेचो मसालो पॅक करून घेतली कारण एकदमूच न्हय चड क्वॉन्टिटीन मसालो पॅक करूंक न्हय जायना. आनी आमी दोगांच बसता न्हय, हांव संजय. तेका लागून आनी संजय बी आसा कारण आयज तेका हॉलिडे आसा. सो तेका लागून ही म्हटलें जपाजप कामां जी आसा ती बेगिना करून घेतली. खूब बरें न्हय तेका लागून. उकल पळोवया तेका. अदें कितें तर गाईच आमचो न्हय मसालो बीन भाजूनय जालो. सद्या थंड जावपाक दवरला आमी. थंड जाता म्हणसर म्हटल्यार दुसरें काम करून घेवया. तर हांगसर आसा सद्या आमी पोरसां झाडांक उदक घालया म्हटलें. आनी तेच्या भायर थोडीशीं फुलां फुल्ल्या ती म्हटलें काडून घेवया कारण मागीर हार बीन करपाक यूज जातलो तेका लागून. आनी उदक चालू केला थंय. हो न्हय वाज हाडटा तेका रॉकेटाक म्हटल्यार म्हणजे बोकल्याक. हाय हॅलो कर मरे. हाय गुड मॉर्निंग म्हणपाक गुड मॉर्निंग उरोंक ना. म्हाका दिसता एक जुईन जालें आसतलें. आनी एक्चुली आमी पॅकिंग करूंक बसतली आसली आतां. बट मागीर बसया म्हटलें. तेका मार. हांगसर रोजां आसली थोडी ती हांवें काडून घेतली. ही पळयात. आनी हांगसरूय थोडी आसा ती आतां हांव काडून घेतलें. ही आसा बरी सामकी ऑरेंज, डार्क ऑरेंज कलरची. आनी ही हांवें थोडी ऑरेंज नॉर्मल काडून घेतली. रोजी न्हय सद्या बरें जालें. आनी हो पळय झाडांक उदक घालता हांगसर. घाल भितर. मसालो भरायचा. हांगसर मसालो थंड जालो. मम्मी म्हणटा भरून घेया. थंड उदक पितलो कितें हांगसरूय. हय बरें लागता. हेजे आसले थोडेशे कळे बिळे. हय बरें लागता. चल बेगिना मागीर मसालो पॅकिंगेक बसूंक जाय परत. ते काम आसा. आनी हांगसर मिरसांगो खूब रुचले आमचे. सोमती फाल्याची तयारी केली तिनी. ही पळयात
करपील जाय फाल्यां रोसाक न्हय म्हणून आतांच व्हरता. कलर बरो आसा बघ नो डार्क ऑरेंज कलर. हा मरे तू आता टाइम न्हू 1 जाले. 1 जाल्ले आसा सारखे. कितें करूया जेवण बसया पॅकिंगेक काय मागीर आतां दोन बसया नको आता केन्ना बसतली ऑलरेडी पॅकिंग. नाही 1 जाले सामके म्हणटात तशें तेका लागून मागीर जेवणूच बसलेली बरी. हे पळय केदे मोठे रोज सांग. हे पळय रोज बरे मोठे सामके. रोजा काढली न्हू तर देवाक घालूंक बरी जाता. हे कितें अरे हे कितें हे कितें हे कितें रे हा कितें म्हणून हे पिसो. तो आमकां सांगता खेळा म्हणून. तेका ते पळय झाडां चिरडली पळय. झाडां बी लावन काय फायदो ना पळय. टमाटाची झाडां ती. मिरसांग ते मिरसांग ते हे पळय मिरसांगो रुजले पळय कितले. हय. हे कितें बसला तेजेर ए मिरसांगो. हे टमाटाचे झाड आणि ते मिरसांगो. मार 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 पळय पळय अरे अरे पिसो झाला कितें रे तो. आता तूय खेळटा ते वांगडा. तर गाईज अशे तरी चालू आसा आयज म्हणटा तशें काम करता करता मस्ती बी चालू आहा. फुलाय बीन काडून घेतली. काम करता करता तितलो टायमूय मस्तेन घालोवपाक जाय नाल्यार काम केलें न्हय तर तितूनच मागीर तकली उरता बरें. मागीर जीव बी जॅम जाता आनी अशें मस्ती करीत रावली ना कळना की काम कितलें कंप्लीट जालें कितलें उरलां तें. तरी काम भरपूर आहा. आनी हेका पळयात हेका मस्ती करता पळयात. झाडां उडयता आमची ओत तो. तर चला रोजा काढून घेतली. आता मसालो भरून घेता. ते 1-1.5 म्हटल्यार आमकां गिरणीचेर व्हरून दवरूंक जाय तो तेका. पडले जाल्यार पडले पडटा न्हू. कसलें काम करता जातलें तें. हांगसर संजयाक सांगलां हे बांद म्हणून. हे पळयात हे हालता आनी सुपारी सारके येयना तरी थोड्या हांवें उडयले पळयात. आतां तेका मातशें म्हटलें बांदून दी. आनी त्या सायडीन मम्मी झाडांक उदक बी घालता ती पळयात. मसालो भरपूर थंय दिल्लो. मसालो भरचो थंय उरलो बरी आतां निवनी मातसो तो. आनी हे हांगसर आहा ते पळयात चक्रम भुरगे चक्रम सामके उडयतात सगळे. हे पळयात उडयली मरे तुवें. टमाटाचें झाड पडलें. हे पडटा तेका हे लावपाक जाय. हे पळयात चक्रम दोगूय. आनी हांगसर मम्मी आहा परत हो पळयात बांदता. आसले तशें हाल्लें तें परत डबल वावर जालो. त्या दिसूय अशेंच जातालें सेम कंडिशन. परत हालताले परत बांदताले आनी काडटाले आमी. लास्ट चान्स आता. होय आतां लास्ट चान्स येयले जाल्यार येयले नाल्यार मागीर आमी तशेंच दवरतली काडची ना. तशेंच ओड हय ओड हय ओड. हा अभी हुआ ना. हा तशें. हा फायनली काडले तुवें. बॅटरी माझी नाही सामकी म्हणटा तशी 10% आहा. सामकी लो जाली आनी मोबायल लावपाक जाय चार्जिंगेक
हांव सुपारी पळोवपाक गेले वयर पडले सामके पत्र्यांचे ते म्हटल्यार सोमते काडून घेवया आणि मागीर आता मसालो भरपाक जाय तो सोमतोच भरून घेतली आमी तर सगळ्यांनी थोडेशे सुपारे काडले ना ना म्हटले हांगसरूच पडले चडान चड हय तर चला मसालो भरून घेता आता भायर ते सायडीन पडले ते लागीं करपाक जाय पडले ते पळय त्या सायडीन सो आता मसालो भरून घेता मसालो सुद्दां हांगसर सगळो म्हणटा तसो थंड जालो हो पयात तुमकां कांय दिसचो ना म्हणजे थंड जालो की ना आतां तरी बट हो पयात हांगसर थंड जाल्लो आसा तर आता भरून घेता तो पिशव्यांनी म्हणटा तसो अशे तरेन हे पळय 2 पिशवे आमी रेडी केले एक ही आणि एक ही हाफ हाफ करून म्हणटात तशें आणि ही आता दोनूय वजन करून घेतली आणि त्याच्या मागीर गिरणीर व्हरून दवरतली तूप आमचो तोप कहलो तोप आमचो तर इतलो खण पडला ना कितें सांगो एकदम तोंड नाही भगभगता सामकें ना रे तोंडाक उजो पडला आणि त्याच्या भायर हातूय लावू शकना कारण तिखसण हातीचे तिखसण तोंडाक बसतली सो अशें केन्ना फॅना कडेन वयता आनी उदक एकदां थंड थंड मारता तोंडाचेर न्हू अशें जालां सामकें भयानक तर संजय सर वजन करता आणि त्याच्या मागीर आता सोमतोच व्हरून दवरतलो तूं सोमतोच व्हरून दवरल्यार खूब बरो म्हणटा तसो मुळ्याक आनी मागीर जेवन सुशेगाद पॅकिंगेक बसतली आमी फेस पया दनपारची म्हटल्यार सांजची 3 जाल्ली आसा आणि त्याच बरोबर हांगसर ही पळयात आमी मसालो पॅक करपाक बसल्या म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं हांगसर न्हय रेड चिली पावडर स्टार्ट केला आमी पॅक करपाक आणि थोडे पॅकेट्स भरून घेतले सुद्दां आणि एक करून आयज आमी घेतली हरशीं आमी वांगडाच सगळे घेताली बट रेड चिली पावडर फर्स्ट क्लियर करतली त्याच्या मागीर सेकंड पळोवया खंयचो घेता तो आणि त्याच्या मागीर थर्ड अशें करून तिनूय क्लियर करतली तर हे पळयात बरो सामको कलर येयल्लो आसा रेड चिली पावडराक आणि ह्या फावट आमी क्वॉन्टिटी चड हाडल्या कारण खूब जाणां मागीर विचारतात रेड चिली पावडर जाय म्हणून तेका लागून तर हो पळयात तरी एक्स्ट्रा जो आसा न्हय तो थोडोच असो उरता बाकी ऑलरेडी सगळो बूक जाल्लो आसा तर अशे तरेन हे पळयात हांगसर पॅकेट्स बीन सो मदीं मदीं अपडेट दिता तुमकां तर अशा तरेन सध्या तर स्टार्ट केल्ले आसा आमी रेड चिली पावडर म्हणटा तसो पॅक करून घेतलो आता तेका लेबला बीन घालपाची उरल्या आणि त्याच्या मागीर नेक्स्ट घेतला तो आता फिश करी मसाला सो हो आता पॅक करून घेतली आणि लास्टाक आमी गरम मसाला दवरलेलो आसा सो अशें आयज आमी ह्या पॅटर्नान पॅक करता एक करून नाल्यार हरशीं आमी तिनूय वांगडाच घेवन बसताली बट अशें करया म्हटलें तर संजयान न्हय हो मसालो मिक्स करून घेतलेलो आसा फिश करी मसालो आता फकत पॅक करपाचो उरला जर अजून कोणी ऑर्डर करूंक ना न्हय जाल्यार बेगिना ऑर्डर करा कारण ऑलरेडी खूब जाणांची बुकींग आसा आणि तितून हाफ मसालो ऑलरेडी हे जाल्लो आसा आता थोडोसो उरला तर अशें तर म्हणसर न्हय सांजची जाल्ली आसा म्हणटात तशी 5:30 आणि त्याच बरोबर अजूनय आमचो मसालो पॅक करप चालूच आसा पळयात म्हणटात तसो सो म्हटल्यार व्हिडिओ एंड करून घेवया कारण मागीर म्हटल्यार व्हिडिओ व्हडलो जातलो आणि काम काय इतल्या बेगिना जावचें ना तेका लागून आणि 2 तरेचे मसाले आमी पॅक करून घेतले आता लास्ट उरला तो गरम मसाला उरला तो पॅकिंग करून घेता आणि त्याच्या मागीर पळोवया फुडलो प्रोसेस आसा बॉक्सांनी पॅक बीन करप तो आनी तुमकां दाखयना कारण ऑलरेडी तेच जातले मागीर न्हय सो तेका लागून तर हो पळयात हांगसर बसला आमचो गरम मसालो ह्या फावट इतलो कलर बरो येयला ना आणि सामको बेस्ट म्हणटात तसो सो पळोवंक शकता तुमी हांगसर सद्या मिक्स करप चालू आसा आणि त्याच बरोबर आता पॅकिंगेक घेतली आमी सायड बाय सायड हो फिश करी मसालो पॅक करून घेतलो हो पळयात हांगसर आणि त्याच बरोबर हांगसर आमी घेतलो तो म्हटल्यार रेड चिली पावडर अशा तरेन पॅकिंग सद्या थोडीशी जाल्ली आसा बाकीचोय मसाला आता पॅक करून घेतली सो गायज चला तर व्हिडिओ बीन हांगसरूच एंड करता आणि त्याच बरोबर जर कोणी मसाला अजून ऑर्डर करूंक ना जाल्यार ऑर्डर करू शकता स्क्रिनीचेर कॉन्टॅक्ट नंबर दिता एनी टायम म्हाका व्हॉट्सॲप करू शकता ऑर कॉल करू शकता जर म्हाजो लागना जाल्यार संजूक सुद्दां तुमी कॉल करू शकता ओके
सो चला तर हायचा व्हिडिओ हांगसर एंड करूया. व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक शेअर सबस्क्राईब करून विसरू नका. परत एकदा वेळी ऐका नवीन व्हिडिओ त्यानुसार देव बरे करू. बाय बाय.